नमस्कार. ओम नम शिवाय. हा मृदुला नाईक. तर आज महाशिवरात्र, तर तुमचं सगळ्यांना महाशिवरात्रीची हार्दिक शुभेच्छा. ओम नमः शिवाय. ओम नमः शिवाय. देवाय नमः. पुरोपुदकराता उदकरा समर्पयामि श्रीमन्महाराज. महाराज की श्री राघवेंद्र हे निवृत्ती ज्ञानदेव सोपान मुक्तबाई दिगंबरा श्रीपाद वल्लभ दिगंबरा वंदे भक्तजना श्रीं चवरदं महाराज. निवृत्ती ज्ञानदेव सोपान मुक्तबाई एकनाथ नामदेव तुका हे निवृत्ती विठ्ठला हरी ओम आरती सादर करपाक आयले कडेन आसा आमची बरोबर. दुख सर्वदा योग तुझा गणावा. मिलू बाब तो सदा सांगा भोवता पावता कितेंय काम सांगला आयकता. मिलू बाबा खातीर एक मोठ्या गाणी गावपाक म्हाका सांगला कार्यक्रम चड वाडोवपाचो ना, थोडक्यात भितर करपाचो. उत्सव ह्या देवळा कडेन चलता शिवरात्रीची निमतान.
आणि या उत्सवात तुम्ही सगळे उमेदीन सहभागी जातात, गावचं एकवट दाखवतात, ही खूप महत्वाची गजाल. आज या सोहळ्याच्या निमित्तान जे कोण हांगा जमल्या तांकां देवस्थान समितीच्या वतीन आम्ही आदरान नमस्कार करता आणि तुमकां येवकार दिता. एकदा आम्ही मोठ्यान ताळे मारले की आमचे खातीर आम्ही हांगा आयल्या, आमचे देवस्थान म्हणून आयल्या आणि ते आमचे कर्तव्य म्हणून आयल्या. हांव बाय कनिष्का नायकाक विनंती करता की आमचे मनातले कामदार निलेश बाब काबराल आमचे मध्ये आसात, तांचे मेरेन फुलाची भेटवण पावोवपी आणि जो मोग तुमचो आसा तो उक्त करपा खातीर मोठ्यान ताळे मारून काबराल बाबाक या उत्सवाच्या निमित्तान तुम्ही आमच्या वेदिकेचेर येवकार दिवचो. बरो एक फोटो काडया न्ही सर, नाजाल्यार कनिष्का बायक वायट दिसतले. कोण नाजाल्यार मुकूट तरी काडटलो. मोठ्या ताळ्यांनी फोटवाचे ताळयो येवपाक जाय. आमची सिद्धार्थ बाबा खातीर ताळयो आणि फुलाची भेटवण रिया लोटलेकर हांच्या हातांतल्यान. ताळयो तुम्ही मारपाच्यो. देवस्थान समितीचे 9 जण पदाधिकारी हांगा आसात पदाधिकारी, तांचे मेरेन फुलाची भेटवण पावया. मोठ्या ताळयो म्हणटे 2 जण कोण वराचे पाक आणि वराचे पाक नेंड्या सगळ्यांक परबीं पोलीस आयच्या ह्या डोनेशन कंपनी इनाग्रेशनाक आमचे मदीं हाजी आसा आमचो आमदार बाब, आमचो म्हजो इश्ट सिद्धार्थ बाब, आमचो गांव भाव सुधीर बाब, तसोच म्हजो गांव भाव अश्विन बाब आनी तुमी सगळीं मोटरसायकल चलोवन म्हजी गांवची भावनो भुरग्यांनो. खरें उमेद दिसता शिवरात्री अशी जायती पट जाली शिवरात्री आनी हे पट 1-2 वर्सां सामकी उमेदीन लोक शिवरात्री आनी जेवणां येता. तशें आनी आमगे इश्टां मित्रां आपयता तेवूय सद्दां उमेदीन येता, कित्याक तुमी जेवणां भरपूर लोक येता आनी भरपूर जेवण आमकां पटभर मेळटा म्हणून सांगपा आनी उमेद दिसता की तशेंच आमच्या सिद्धाबाब आमकां सदांच पावता, कसले उलमाल्या पावता. तसोच तेजो सांगाती आमचो आमदार तोय पावता आनी हांव म्हणटा आसात तुमी सगळे तांकां आमगे सिद्धार्था हे फावटी भरपूर मोग दिलो आनी ताका भरपूर मतान निवडून हाडलो. सगळ्यांक तुमकां म्हज्या नांवान म्हज्या आमदाराच्या नांवान सगळ्यांक देव बरें करता आनी म्हजे उतरां 2 शब्द देव बरें. महादेवाक नमन करून आजच्या लॉटरी ड्रॉवाच्या निमित्तान माचेर आसात आमचे सगळ्यांचे लाडके आणि कुडचडेचे आमदार श्री निलेश बाब काबराल, आमच्या ह्या वाठाराचो पंच आणि माझो इश्ट मिलाग्रीस बाब, ह्या देवस्थानाचे प्रेसिडेंट सुधीर बाब, आमचो इश्ट आणि आमच्या गांवचो आमचो बिडिओ सुधीर अश्विन बाब, जमिल्ले सगळे म्हजे मोगाळ भावानंद भयणीनो. खऱ्यांनी उमेद जाता पयलीं म्हणल्यार अभिनंदन सगळे आमच्या म्हाका दिसता कमिटीचे, कित्याक एक सुंदरसो प्रोग्राम म्हाका दिसता वर्सान वर्स आमकां पळोवपाक मेळटा आनी जशें कमिटीचें कोऑर्डिनेशन आसा त्या हातूंतल्यान लोक हांगा भक्त जे आसा आमचे महादेवाचे भक्त आसात, बाकीचे भक्तगण आसात, ते वाडत संख्या वाडत वता ते पळोवन खऱ्यांनी बरें दिसता. अभिनंदन आमच्या कमिटीचे सगळ्यांचे आनी सगळ्या लोकांच्या वाठाराचे, कित्याक म्हाका दिसता एकवट म्हाका दिसता सरान सांगलें तसो एकवट हांगा खऱ्यांनी पळोवपाक मेळटा आनी प्रत्येक प्रोग्रामाक म्हाका दिसता सगळ्याचे बारीक ना बारीक सहकार्य मेळटा आनी प्रोग्राम सक्सेसफूल करपाक सगळ्याचो हातभार लागता. आज खऱ्यांनी हांव जेन्ना जेन्ना येता तेन्ना एक बदलाव हांगा पळोवपाक मेळटा. फाटल्या दिसांक आमी देवळाक सुद्दां पळयताले सराच्या आमच्या हातीन आनीक बाकीच्या सगळ्याच्या कमिटीच्या सहकार्यान ल्हान ल्हान भुरग्यांक तबला वादन मागीर भजन हे शिकोवपाची सुरवात जाल्ली आसा. आनीक ती एक बरी गोष्ट आमच्या ह्या ल्हान भुरग्यांक आमचे म्हाका दिसता संस्कृती खंय तरी आयज तांकां शिकोवप, भजन शिकोवप, बाकीच्यो गोश्टी शिकोवप आनी संस्कृतीच्यो पाळून दवरप आनी तेंचे मदीं रुजोवप ही गोश्ट आमी आतांच करपाक जाय. आनी म्हाका दिसता आमच्या महादेव देवस्थान हे बरे तरेन करीत आयिल्लो आसा आनी प्रत्येक खेपे बरी गोश्टीचो बदलाव जे ते हाडीत आसात ते आमकां पळोवपाक मेळटा. आयज सुद्दां खरें मनाक प्रसन्न जालें पळयतना. आमी सदांच जशे बुके हाडटात ना जाल्यार गुलाब हाडटात ते व्हरून घरा कडेन उडयतात, पूण हांव सदांच मनाक मागता की बुके आनी गुलाब दिनासतना वेगळी कितें गोश्ट एक वाज सुद्दां दिले न्ही जाल्यार ते खंय तरी घरा कडेन दुसरे दिसा आमकां झाड म्हणून लावपाक मेळटा.
ते वाज सुद्धा व्हरता आसतना आमच्या घरा कडली म्हाका दिसता खऱ्यांनी चड बरी उमेदीन आसतात कित्याक एक वाज मेळ्ळें झाड मेळ्ळें म्हणटा त्याच तातूंतल्यान म्हाका दिसता आज मोर पिसाचे पाक हे आज म्हाका दिसता खऱ्यांनी एक वेगळी संकल्पना वेगळी आयज एक म्हाका दिसता सुरवात ही म्हाका दिसता खऱ्यांनी बरी केल्ली आसा हांव कमिटीचे खऱ्यांनी अभिनंदन करता असली गोष्टी ह्यो फुडें व्हरून आनी फुडें सुरवात करपाचें तेंचे एक ध्येय केलें आनी ते सगळ्या मदीं हाडले म्हणून अश्यो गोष्टी म्हाका दिसता करप ह्यो म्हाका दिसता बाकीचे सगळे जे प्रोग्राम जातात ते प्रत्येक प्रोग्रामाक लोक घेतले आनी बरी गोष्टी ह्यो सुरवात जातल्यो आयज खंय तरी बरें दिसता की आमच्या जिल्हा पंचायतीचे तुमच्या सगळ्याच्या आशिर्वादान म्हाका दिसता परत एकदा तुमी निवडून हाडले आनी आमदाराच्या आशिर्वादान आनी तुमच्या सगळ्याच्या आशिर्वादान सावथगोवा जिल्हा पंचायतीचे अध्यक्ष म्हणून जावपाचें बी पद हे मेळ्ळें आनी ही खुर्ची म्हाजी हांव सदांच म्हणटा की ही खुर्ची म्हाजी न्ही ती खुर्ची आमदार तुमची आनी सगळ्याची आसा आनी कितें कामां तुमी आनी आमदारान आनी आमी येवजिल्ल्या त्या हितूंतल्यान आमी एडवांटेज घेवन आमी त्या ह्या वाठाराक आनी बाकी आमच्या पंचायतीक कितें करपाक मेळटा तितलें हांव करून दिवपाचो तुमच्या खातीर हांव आश्वासन बद्ध आसा आनी ते कामां सगळीं जातली आयज सुद्दां जी शेड बांदली त्या खातीर खंय तरी विचार आसलो की वर्सान वर्स जो खर्च जातालो तो खर्च कमी करचो आनी देवस्थानाक खंय तरी आमच्या वाटेन पयशाचे आमी हे म्हणनात पूण खंय तरी एक लॉंग टर्म फायदो करून दिवचो ह्या हातूंतल्यान उद्देशान ही आमी आमदाराच्या संकल्पनेंतल्यान आमच्या मिलू बाबाच्या संकल्पनेंतल्यान तुमच्या कमिटीच्या संकल्पनेंतल्यान ही शेड बांदपाची हाती घेतली ते बरें दिसता की प्रोग्राम करता आसतना आयज खंय तरी तुमकां माटो घालून तो खर्च जातालो तो खर्च कमी जावन आज खंय तो परमनंट शेड दिवपाक मेळ्ळी पूण फाटलो जो पार्ट आसा तो आजुनूय इल्लोसो माटो वच पळोवपाक मेळटा ती एक खंत जाता आनी आमदाराच्या आशिर्वादान सगळ्याच्या हितून हांव तुमकां आश्वासन दिता तो फुडलो पार्ट आसा तो आमी खऱ्यांनी जिल्हा पंचायतींतल्यान आमी परत इल्लोसो उरला तो करून घेवया तेज्या भायर सुद्दां जी कामां आमी येवजिल्ली आसात आमदारान सुद्दां म्हणली आसा ज्यो कामां बाकीची थोडीशी कामां हांगा सांगल्ली आसात ती कामां सुद्दां येणाऱ्या काळाक ती आमी पूर्ण करतले आनीक परतून एकदां म्हाका दिसता आमचे सगळ्याचे मनांतले जे आसा आमदाराच्या मनांतले आसा आमदाराचें इलेक्शन आसा त्या पयलीं सगळीं कामां आमी पूर्ण घेवन बरे संख्येन जे आयज तुमी फूल जशें तुमी सगळे आमकां खंबीरपणे फाटल्यान रावन जशें काम हें केल्लें आसा त्याच प्रमाणे फुडलें इलेक्शन आमदाराचें आनी तुमचे सगळ्याचे बरे तरेन आमदाराक आमी जैतवंत करून हाडटले आनी बरे तरेन एक म्हाका दिसता एकवट जो आसा सदांच दाखयता तसो दाखयतले आयज ह्या सुवाळ्यार म्हाका चड वेळ घेना आतां ह्या सुवाळ्यार म्हाका दोन उतरां उलोवपाक दिली मान सन्मान दिलो आनी कमिटी सदांच एक म्हाका दिसता इतलो मान सन्मान म्हाका खूब मेळटा एक मन भरावन वता जेन्ना तेंचो फोन येता आनी आपयतात तांकां हांव खऱ्यांनी कमिटीक सगळ्या कमिटीच्या मेंबरांक देव बरो करूं म्हणटा खूब मान सन्मान मेळटा हांगा आयज दोन उतरां उलोवपाक दिली मान सन्मान दिले त्या बद्दल कमिटीच्यान सगळे तुमचे देव बरो करूं म्हणटा आवडून आयच्या महाशिवरात्रेच्या निमित्तान हांगा लॉटरीचो ड्रॉ आनी तशेंच महादेव देवाक नमन करून आयज आमच्या ह्या ड्रॉक आमचे मदें सावथ गोवा जिल्हा परिशदाचो अध्यक्ष आनी ह्या वाठाराचो झेडपी मेंबर सिद्धार्थ बाब गांव देसाय तशेंच आमचे ह्या वाठाराचे पंच मिलू बाब तशेंच देवस्थानाचे अध्यक्ष सुधीर बाब आमचो PDO अश्विन बाब तशेंच सूत्रसज्जल करपी आनी हांगा ड्रॉ काडपी एक नामनीक लेखक कोंकणी पुस्तकाचो आनी डायरेक्शन दिवपी कोंकणी नाटकाक आमचो वसंत बाब फुडल्यान आसलेले सगळे आमचे बाकीचे कमिटी मेंबर ह्या वाठाराचे मोगाचे भाव आनी भयणो चड टायम घेना मुगून आसता म्हाका कितें खबर ना म्हाका पण एक अशें लक्षण हाडटा की जशें मिलून सांगलें सिद्धार्थ बाबान सांगलें की खंय तरी थोडे दीस पयलीं इलेक्शन जालें आनी तुमची सगळ्यांची मतांतीक मतां आमच्या सिद्धार्थ बाबाक भोव मतां पडली पूण तुमकां काळजांतल्यान सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा आनी फुडें वता तेन्ना जशें जे वाठाराची कामां आसा आमी म्हणटा की सगळे जर वांगडा आसा जाल्यार आमकां ह्या वाठाराची डेव्हलपमेंट कामां वा आनी कसली इतर कामां आसा ती बरी भशेन जावंक शकता आज हांव सिद्धार्थ मिलू आनी तुमचे सगळे वांगडी आनी आमचो उमाकांत बाबा जो बसला BJPचो अध्यक्ष ह्या बुथाचो तांकां आनी तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा आनी मागता इतलेंच की आज तुमी खूब देवा कडेन मागले आसतले आनी मागता तेन्ना निस्वार्थान तुमी पुजाय केली सकाळीं फातोडे उठून सो ही सगळी सपनां आनी तुमची देवा कडेन मागणी जी केल्ली आसा ती पुराय जावची अशें आमी मागता आनी इतलेंच मागता
की तुम्ही जो गांवचो एकवट आनी सांबाळटा तशेंच सांबाळून रावचे. आमचे मदीं फूट घालपाक खूब लोक येतले फुडें, पूण कितें आसता की आमी सगळे मनीसूच, आमची सगळी 10 पाटां एक भशेन आसना. तो 10 बोटां घेवन एक मूठ जाता. तशेंच तुमी सगळे जे विचार जर सगळे एक वाटेन ना, पण सगळ्यांक विचारान एक मतीन हाडून आनी एक मूठ कशी तुमी वावरचे अशी विनंती करता. आज खुबशे गोष्टी ह्या वाठारांत आमी करपाचो प्रयत्न करता. खुबशी गोष्टी जावन पडलेल्यो आसा आनी एक खंत बघता की तुमकां डेली येता, आयतारांकूय येता, पण तरी थोडे आमचे लोक खंयच्या ना खंय उडयता ते मातशें बंद करपाक जाय. आनी मागता तुमचे कडेन की निसर्ग हो जाणटेल्यांनी आमकां दिल्लो आसा. प्लास्टीक जे आज आमी पळयता, हे प्लास्टिके बद्दल उदक पिता. प्लास्टीक ही बरी गोष्ट, पूण प्लास्टीक जेन्ना आमी सारके तेका म्हणजे विल्हेवाटी करना तेन्ना खंय तर रस्त्यार उडयले जाल्यार प्लास्टीक तितलेच आमकां त्रास करता. तेजे खातीर सगळ्यां कडेन मागता, स्पेशली भुरग्यां कडेन, की तुमी तुमची फुडली पिढी पळोवन, आमी आतां जाणटे जाले, काळे पिकले, तुमचे काळे केंस आसा आनी फुडें तुमचो संवसार आसा. सो तुमी ह्या वाठाराचें निवळसाण दवरची अशें तुमचे सगळे मागणी करता. आमचो टायम घेना. आज कमिटीन बरे ताकद घेवन बरे हें केलें. आज म्हाका दिसता चारी बाब, आकाश चारी बाबान सगळो ऑर्केस्ट्रा, म्हणजे ऑर्केस्ट्रा म्हणू शकना, पूण गोंयच्यान वेगळे वेगळे कलाकार, हांवें 3-4 गाणी पळयली. आमचे कुचऱ्या वयले 1-2 जाणांक पळयले आनी बाकीचे गोंयचे कलाकार पळयले. हे कलाकारांक तुमी सगळे हांगा येयल्या पळोवपाक, तांकां सगळ्यांक आमी शाबासकी दिवया. आनी मागता हे कलाकार खंय तरी गोंयांत न्ही, आमी आमचे देशां भितर खंय नामनेचे हे स्टेजी वयल्यान आनी खंय बरे पदवेर पावचे अशें म्हादेव देवा कडेन मागया. आनी तुमकां परतून एकदां शिवरात्रीची उलोवणी परबी परतून एकदां तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं. थँक्यू. एक उलोवप मारल्यार खंय सगळे आमच्या देवळा काम करपाक सगळे रेडी आसता. खंयच्याय कामाक कितेंय कामाक कोणी केन्नाच ना म्हणना. आनी कसलेंय काम आसल्यार मुखार जावन विचारतात की हें करपा जाय तें करपा जाय तशें करून. आनी दुसरी गोश्ट म्हणल्यार हे वसंत बाबी तशेंच की केन्नाय उलो मारल्यार आमकां केन्नाय यो म्हणलें आमकां कितें काम आसा, लॉटरी ड्रॉ करपा जाय, केन्नाच ना सदांच हय आसा. तांकां आमी एक काबराल सरांतल्यान एक मरपाक भेटयतात. हरशीं हांव उपकार मानचो नाशिल्लो, पूण आतां उपकार मानचे पडले ना. ड्रॉ काडुया, पूण ताचे पयलीं एक उपकाराची भावना सदांच आमच्या काळजांत आसूं दी. जे मनीस देवस्थान समितीक आसूं नाजाल्यार एकंदर वाड्याचो विकास जावपा खातीर आसूं आमकां सदांच आदार करता, तांचे विशीं उपकाराची भावना बाळगप हें आमचें सगळ्यांचें कर्तव्य. मनादी कामदार बाब आज आमचे मदीं आयले. सुंदरसो कार्यक्रम चलता, त्या कार्यक्रमाचो तांणी इल्लोसो लावय बी घेतलो. एकदम मोठ्यान ताळयो मारया, तांकां देव बरें करूं म्हणया. सिद्धार्थ बाबान तुमचे खातीर कांय गजाली हांगा हाडल्यात, उरल्यो त्यो गजाली आपूण करतलो म्हणून उतर दिला. एकदम मोठ्यान ताळयो तांचे खातीर मारया. विनू बाब आमचोच, आनी एकदम मोठ्यान ताळयो तांचे खातीर जावन. फक्त हांगा सुधीर बाब बसला, अश्विन बाब बसला, पूण खंयचेय जर कार्य करतलो, जगन्नाथाचो रथ ओडटलो जाल्यार ताका लाखांनी लोक लागतात. एकट्याच्यान कांय जायना. तुम्ही सगळे एकठांय येवन हो वावर जगन्नाथाचो रथ कसो फुडें व्हरतात, तुमकां सगळ्यांक देवस्थान समितीच्या वांगड्याक आनी ताका आदार करपी तुमकां सगळ्यांक काळजांतल्यान देव बरें करूं. आतां आमी ड्रॉ करपाक या. ड्रॉ करता आसतना आमच्या मुखार 4 भरण्यो आमी दवरिल्ल्यो आसात. ह्यो 4 भरण्यो दवरपा फाटलें कारण कितें तर आमचे कडेन जे लॉटरी आसात, त्यो लॉटरी ज्यो आसात तातूंत जे नंबर आसा ते नंबर ह्या भरणे भितर येतले. जी लास्ट भरणे आसा तितून नंबर मातशे दाखया आनी भितर घालया. 0 सर तुम्ही पॅक करा सर. 1 2 3 4 4 5 बिलो बाब तुम्ही पॅक कर मातसो. म्हणून ताणें 2 नल उबारल्या. 6 7 एस आनी 8 9. ही भरणी कितले नंबराची ती हांव मागीर सांगतलो तुमकां. तिसरे प्रायज म्हाका दिसता 20,000 रुपया.
20,000 रुपयाचे बरयता आसतना लक्षात धरा. तिसरे बक्षीस कितल्या हजारांतले येता पळय सिद्धार्थ बाब? 1,000 सर तुमचो 1,720 आणि 1,721. मोठ्यान ताळयो मारूया. 1,721 या नंबराक तिसरे बक्षीस फावो जाला ते 20,000चे. आता आम्ही दुसरे बक्षिसाकडे या. 30,000चे जे बक्षीस आसा ते काढूया. दोन 2,000तल्यान 5 6 बरेला काय 9 ते 9 6 मारून जाली ओदळ 1 ते किती होतं किल्लो 2 5 9 9 सारखे मरे 2599 हाका 20,000चे बक्षीस फावो जाला. तीस हजार. आणि आता पहिले बक्षीस आम्ही 50,000चे पहिले बक्षीस या उत्सवा निमित्तान जी दान कुपन काढल्या तातूंतले पहिले बक्षीस 50,000चे 1 5 2 5 1 5 2 5 15 25 आयकुपा बरें दिसलें न्ही. बरें दिसल्यार मोठ्यान ताळयो मारया. हे फक्त नंबरा खातीर न्ही, जे कोण 30 जाण हांगा जिखल्यात तांचे खातीर. ओके. आता आमी बुकाचे नंबर काडटाली ही काडून कशी दवर. दोन नंबर 3 नंबर 3 नंबर घालपा गरज ना 0 1 2 घातल्या पुरो. बुक जो आसा तो 0 0 एकांतल्यान सुरू जाता आनी 300तल्यान सोंपता. हांगा एक लक्षात धरपा जाय. हांगा 0 0 0 नंबर येवपाक शकता. कित्याक हातूंत 0 आसा, तातूंत 0 आसा, तातूंत 0 आसा. पूण ह्या नंबराचो बूक ना. 300 नंबराचो बूक आसा तातूंत 3 नंबर आमी घालूं ना. पूण जर 0 0 0 आयलो जाल्यार तो मागीर 3 0 0 असो धरपाचो. इतलें सोंपें आसा. कांय भिवपाक गरज ना. पळया खंयचो बूक येता तो. सिद्धार्थ बाब काड पळया. 2294 ह्या नंबराच्या बुकाक एक स्पेशल प्राइज आसा ते फावो जाला. एकदम मोठ्यान ताळयो मारया. 294 जे कोण जिखतले जिखल्यात तांचे खातीर इन एडवान्स ताळयो मारया. आणि Mr. and Mrs. Pandre. हांगासर सगळे जमिल्ले सगळे भक्तगणांक म्हाजो नमस्कार. शिवरात्रेची शुभकामना. साद खूब प्रकारचो आसता. एक साद आसता तो आमी आवडी खातीर आसूंक शकता. एक प्रेमिका आपल्या प्रेमिके खातीर साद घालता. आनी एक साद आसा तो निसर्गाचो आसता. जेन्ना आमी सकाळची जेन्ना भायर सरता पासयेक वयता तेन्ना एक खूब सुंदर असो साद. होय साद मनाक खूब
सारको तेकून वता आजान सारको एक आवाज करता कोणाक तरी तुज्या दोघांमध्ये चित्र थँक्यू सुनील थँक्यू आकाश थँक्यू Krishna Kanhaiya Kalikari. Third consolation prize goes to Krishna Kanhaiya Kalikari. He is here. Maka disna maka konos asche disana. Okay. Third consolation ashine Krishna Kanhaiya Kalikari ya dorche. And second consolation prize goes to Kartika Gaonkar. Kartika Gaonkar. खरेच सुंदर ना कोणूच ना सगळ्या घरा वचून दिता आधी आमी आसा न्ही राजू आसा थँक्यू अँड फर्स्ट कॉन्सलेशन गोज टू संजय आदिल येस संजय आदिल ना तोय ना मैं कोई ऐसा गीत गाऊं सो अँड आता मेन प्राइजाकडे वळटा थर्ड प्राइज गोज टू स्वप्नील गांवकर खरेंच सुंदर पद स्वप्नील गांवकर तोय ना सेकंड prize goes to Vaibhav Naik. तोय गेलो. First आसा काय ना महाय राजू No, first prize हय ना फर्स्ट हाफ होईल तेका फर्स्ट हाफ होईल आनी कितें ओके राजू कितले भुरगीं रे तुका चुकून सुद्धा तो फर्स्ट प्राइज घराकडे व्हरत बायल भुरगीं तुका बुडून परत आसता तशें हाडटाली हांगा परत प्राइज वरून दिवन यो म्हणून खरेंच म्हजो मित्र तो बऱ्यांतलो बरो सो फर्स्ट प्राइज गोज टू दॅट इज अ शुभम नायक फ्रॉम पैंगीण काणकोण खरेंच टू गुड रियली टू गुड ओके शुभम नायक जोरान ताळयो मारयत हांचो बरबराट आवाज फर्स्ट प्राइज तर घेवपाक कोण आसा सो एकटो तर आसा व्हेरी गुड मागता तो शुभम येस फर्स्ट प्राइज गोज टू शुभम नायक शंकर महादेवन वन ऑफ द लेजंडरी सिंगर आणि हे सॉंग म्हणलें तर मागता आमचे जजीस जतीन बाब तशें स्वयं फुडें येवचे आनी कमिटी मेंबर सगळ्यांनी मेळून हे प्राइज भेटोवचें सो जोरान ताळ्यांचो कडकडाट आवाज देव बरो करूं मनांतल्या काळजांतले आभार मानता बाब अजय थँक्यू वेरी मच म्हाका आपयल्या बद्दल तशेंच श्री महादेव देवस्थान ऑर्गनायझिंग कमिटी यांचेय मनातल्या काळजांतल्यान आभार मानता आनी तुमी सगळ्यांचे मनातल्या काळजांतल्यान आभार मानता आनी तशें आमचे साऊंड सिस्टम इंजिनियर साऊंड इंजिनियर हांव सदांच ताचे फकाणां करता ही इज लायक म्हजे एक ल्हान भावा भशेन तो बाब अविनाश यांचे मनातल्या काळजांतल्यान आभार थँक्यू वेरी मच आनी कोणाक शुभरात्री